गोंय प्रदूशण नियंत्रण मंडळाच्या पंगडान पणजेच्या मळ्यांतल्या तळ्यांतल्या उदकाची नमुन्याची चांचणी केल्या उपरांत ऑक्सिजनाची पातळी दर लिटराक फक्त 0.8 मिलीग्राम आशिल्ल्याचें दिसून आयलें. सादारणपणान ही पातळी दर लिटराक उण्यांत उणी 3 मिलीग्राम आसपाक जाय. ह्या खर ऑक्सिजनाच्या उणावाक लागून तळ्यांतल्या हजारांनी नुस्त्याक मरण आयलां. मंडळांतल्या सुत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण हे घडणुके फाटल्यान मुखेल कारणां म्हळ्यार तळ्यांत नितळ नाशिल्लें सांडपाणी सोडप आनी गोड्या उदकाची पुरवण बंद जाल्ल्यान अशें घडलां हें स्पश्ट जालां. हे विशीं सविस्तर अहवाल पणजी पालिका महामंडळा कडेन सादर करतले. उपरांत फुडली कारवाय जातली. मळा म्हणजे तो फोंतेनेस जो भाग आसा पणजेचो, त्या तळ्यांतले सगळे माशे मेले. शेनवारा हे सगळी गजाल जेन्ना उक्ताडाचेर आयले तेच्या उपरांत हे माशे कित्या खातीर मेले हाचो एक अभ्यास स्टार्ट जालो आनी तेच्या उपरांत पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान जो एनालिसीस केला तेच्या वयल्यान अशें दिसलां की तातूंत डिजॉल्व ऑक्सिजन म्हटल्यार पाण्यात जो डिजॉल्व जाल्लो जो ऑक्सिजन आसता ताचें प्रमाण जें आसा तें 0.8% इतलें सकयल आयलां. तेका लागून ते माशे मेले. ते प्रमाण 3% आसपाक जाय, कळ्ळें न्ही, मिलीग्रॅम पर लिटर अशें तेचें परिमाण मेजपाचें आसा. म्हणजे 0.8 म्हटल्यार कितलें कमी जालां. हें कित्या खातीर जालें हाची 3 कारणां संभाव्य तेंच्यांनी सांगल्यात पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान. ती अशी, एक कारण तेंच्यांनी अशें सांगलां की अनट्रिटेड सिवेज जे आसा ताचो डिस्चार्ज ह्या तळ्यान जाता, हें एक कारण. दुसरें कारण, फ्रेश वॉटर येवपाचे जे तळ्यांतले जे वाटे आसात ते बंद जाल्यात, तेका लागून उदक थंय साठून रावला आनी ताचो ऑक्सिजन लेवल जो आसा तो खूब कमी जाला. तिसरें तेंच्यांनी सांगलां जी पॉसिबिलिटी पणजेन ना ते इंडस्ट्रियल डिस्चार्ज जे आहा ते त्या तळ्यान सोडला म्हणून, अशी तिसरी पॉसिबिलिटी तेंच्यांनी व्यक्त केल्या. आमी पळयता की पणजे शारांतल्यान जी सांतिनेज क्रीक व्हांवता त्या क्रिकीचो पणजी महापालिकेच्या दुर्लक्षाक लागून नालो जाला, तेका लागून थंयचोय ऑक्सिजन लेवल सकयल जाला. एक एक काळी त्या सांतिनेज क्रिकानूय अशें नुस्तें आशिल्ली, ते नुस्तें आतां मेलें आनी एक गटाराचें रूप, एक नाल्याचें रूप त्या सांतिनेज क्रिकेक आयला. मुन्सिपालिटीन सातत्यान ह्या सगळ्या गजाल कडेन आड नदर केल्ल्या कारणान आतां मळ्यांतले माशे व्हडल्या प्रमाणाचेर मेले आनी ते माशे कित्या खातीर मेले हाचो जो अभ्यास केला तातूंतल्यान मुन्सिपालिटीचो जो इग्नोरन्स आसा, मुन्सिपालिटीचे जे मिसमॅनेजमेंट आसा ते सगळें उक्ताडाचेर आयला. Bureau report, Gomantak TV.